म्हजें नांव फ्रांसीस, चेडवाचें नांव मारिया, म्हाजे बायलेचें नांव फातिमा. आमी सगळीं नेवरेंची. हांव हिंगा पयलेच फाटी लास्ट वीक रेतिरा गेलोलो हिंगासर. म्हज्या चेडवाच्या लंग्स सारकें ट्युमरान आख्खें पिड्यार जाल्लें आनीक डॉक्टरान कांय चान्सीस दिवंक नासले. ती मानिपाल हॉस्पिटलान आसली उडपी. सो हांव काडलो आनीक ताका 8 दीस हिंगासर घेवन येयलो. वयता म्हणून डॉक्टराक सांगून आनीक एक रेतीर केलो हांवें. आतां 15 दिसांनी थिंगासर वचत जाल्यार सगळें सिटी स्कॅन काडलें, एक्सरे काडलो, ब्लड टेस्ट केलें, सगळें केलें, पूण भितर कांयच ना. डॉक्टरान सांगलेलें ओन्ली लायक शी इज गोइंग टू सर्वायव ओन्ली फॉर फ्यू डेज. थोडेच दीस उरतले ते. पूण आयज तर ते एक्सरे काडीत, सिटी स्कॅन काडीत, ब्लड टेस्ट काडीत, भितर कितेंच ना, कितेंच ना भितर. प्रेज द लॉर्ड. God bless you. Hi. How are you? You happy? What's your name? Maria. Maria. You must come to see me more often now. You'll come, no? Okay, no? Okay. Sister, how are you feeling about it? I'm feeling very good, brother. You're happy, you got strength, life, everything. पण दोतोरान सांगलेलें आमच्याकडे काय ना म्हणून आता एकूच रिट्रीट केलो आणि ताजे पोतून रिपोर्ट काढले भुरग्यां सारकें टोटल नॉर्मल. There were tumors on the lungs. आयकोता ताजे लंग्स जे आसा लंग्स कितें कोपिस म्हणटा. ओके लंग्स म्हणटा हालेलुया. आख्खे लंग्स म्हणटा ते भुरग्याचे ट्युमरान भरलेले आनी शी वॉज ब्रिथींग प्रॉब्लम ताका आहले. ओके ते ऑक्सिजनाचेर आसले आनी डॉक्टरान सांगलें वी कांट डू एनीथींग. ते बरें जावपाक आमकां हालेलुया गॅरंटी ना म्हणून. तूं एक देवाचेर विश्वास कर. डॉक्टर म्हणटा आमच्यांनी कांय करूंक जायना. फूल लंग्स तेजे इज फिल्ड विथ ट्युमर. तुमरान भरलेले सजमले. ती एकूच रिट्रीटाक येयली म्हणटा सजमले हालेलुया. आनी प्रे केले उपरांत दे वेंट एंड चॅक. ते सांगता लंग्स फ्रेश आसा म्हणजे लंग्स न्यू आसा. कांय ट्युमर ना. म्हाका दिसता आमी उबे रावन जेजूक एक क्लॅप मारया. हांव बी एक टायम आहलो त्याग चड लागीं आसलो. पूण सदांच असो काजार जालो, हें जालो, तें जालो, सगळें आपणाचेंच कितें जाय तें करतालो. पूण केन्नाच अशें बायलेचें अशें त्याग या अशें जेजूचें कितें अशें बायबल रिडींग कांय करनासलो. पूण आयज जेन्ना म्हाजें तें चेडूं दुयेंस जालें तेन्ना म्हाका गमलें आमकां आनी दोतोर न्हू, पयशे न्हू, कितेंच वाचोवंक जायना म्हणून. सो जेन्ना एक तें कार्ड म्हाका कोणे एकल्या मनशान दिलें, तें कार्ड घेवन हांव रस्तो सोदीत हिंगासर आयलो आनी एक रेतीर केलो आनी हिंगासर हांव एका रेतीरान म्हाजें चेडूं आयज एकदम बरें आहा. दोतोर म्हणटा आयज तो आपूण कितें ट्रिटमेंट करूं म्हाका कांय खबर ना. हांव कितें सांगूं काय म्हणटा दोतोर तुका. म्हाका सांगता आपूण कितें ट्रिटमेंट करूं म्हाका खबर ना आतां. सो हांव तुमच्या लागीं बीन मागता कितलेय पयशे आसूं म्हाका कोणें कितेंय आसूं पयशांनी कांय करूंक जायना. दोतोरांच्यांनी कांय करूंक जायना. तुमच्यांनी ओन्ली यू कॅन कम प्रेयर टू द गॉड दॅट्स इट एंड नथींग एल्स. ओन्ली वन सॉल्युशन. सो आमी आतां म्हजी बायल आनी हांव आमी स्पेशल आयले हिंगासर ते ब्रदराक सांगपाक की आमचें चेडूं बरें जालें म्हणून. आतां पळय इतले प्रॉब्लम आसलो ऑक्सिजनाचेर चेडूं आहलें इतलें आहलें ते टोटली फीट. कांयच प्रॉब्लम ना. 100% शी इज ओके. कितलो लोक हॅपी आसा ही गोवा आयकून. एका आमी टर्मिनल केस म्हणटा. कितें म्हणटा टर्मिनल्स म्हणजे ताका सोल्युशन ना. हालेलुया. ऑक्सिजन आहलेले भुरगे डॉक्टरान गॅरंटी ना. हालेलुया. तेणी एकूच रिट्रीट केलो. डॉक्टर म्हणटा हांव नको आतां कितें ट्रिटमेंट दिवं पळय तें कित्याक भुरगें बरें जालां. आयज जसो भाव सांगता पयशांनी आनी डॉक्टरां कडेन कांय करूंक जायना. खरेंच देवाचो हात तरी ते डॉक्टराचेर ना जाल्यार ते भुरगें बरें जावचें ना. दोतोर आसलोच म्हणटो जायना. हालेलुया. आशिर्वाद आसूंक जाय जेन्ना दोतोराचें काम सारकें जाता. जायना तेजे लंग्स टोटल फेलियर जाले, ट्युमर जाले आख्खे लंग्साक. आनी थोडेच दीस भुरग्यां वाचपाचें आसा. एक रिट्रीटाक येता
वचून पोत्तून ताजो रिपोर्ट पळयता. डॉक्टर म्हणटा हांव नका आतां कितें ट्रिटमेंट दिवं, कित्याक हे भुरग्याक फ्रेश लंग्स आसा. असलीं कामां म्हाज्यान तुज्यान करूंक जायना. असलीं कामां फकत जेजू क्रिस्त करता.